तापु जिब्बेक रुचिना म्हणटन बेस्ट उनी उनी पायजनी लिंबिया कंची ते एक कुडको लिंबी घेऊन किती रुचिरी जेवण करू जाता. आता लिंबिया कंचिक हांग 8 दकुन 10 लिंबी काढला. लिंबियो हळदू वेसलारी मस्त चांग तकेक 2 तर्ण मिसंगी 1 इंच अल्ले 2 चमचे पिट्टी मीठ 1 चमचे मीरे हंग मीरे वल्ले मीरी कड़का वल्ले मीर नाजलरी सुकील मीर कड़ीत. एक कायलिंतू 2 टेबल स्पून पिट्टी मीठ घालून सना उजेरी भाजूचे हंतू उदका पश असलरी ते पूरा ड्राय जाता. चिके राव राव म्हणके जाता ताजी कन्सिस्टन्सी. त्यांची कायली खावंगा मीरे लाईट भाजून घेतस हे स्टेप स्किप करून वत्तंतू सुको येत. मीरे नी मीठ कंप्लीट नेवका तर्ण मिसंगी हांगा यूजुअली गांधारी मिसंगी यूज करचे ते ना जाल्यारी नॉर्मल मिसंगी यूज करीत. मीठ घालचे पशे पुढे बिलकुल उदका पश अशनच पूरा शिंदून घेऊन त्यांची कायली घालचे. हांगा लिंबियो 4 भाग केला बी काढला जावक जाल्यारी आनीके सान करीत. कट करताना लिंबिया रोस पूरा ते वेस्ट करू नका ती त्यांची कायली घालका समा एक वेळा मिक्स करून घेऊया. मिक्स करताना लायक पुरमोळ येतस तोंड उद्दा येतस ते आता धमकून दवरचे. नेक्स्ट दिवसू भरसूचे हांगा थोडे उद्दा सोडला. हांव हांगा कायलींतू चड दवरना 4 दिवस थंय कायली दवर येत. स्टीला कायली वगैरे अष्ट जाता म्हणून हांव बाटले भरतस. हांगा हांवें 2 बाटली यूज केला मेगेलो व्हड बाटली ना आशिल्ले. हे आता 3 दिवस 2 दिसा एक वेळा बाटली हल्लोका. हांग सम पळयल्यारी लाईट कलर चेंज जाला लिंबियाचे आनी थोडे उद्दा सोडला. हाका आमी मिठा उदक रेडी करून घेऊया. एक आयदनांतू 1 ग्लास उदक 200 ml आसा. हाका 1.5 टेबल स्पून मीठ एक 15 ग्राम आसा ते घालून समाची खतखत काडका. एक वेळा खतखत आयल्यानंतर गॅस ऑफ करेन ती हांग पळयन ती मीठ पुरा सम करगला. हे आता कंप्लीट नेवका. ते उद्दा इक्वली बाटलेन घालून घेऊया. ते लिंबी पूरा सम उदकांतू बुडोन येवका. जलतीतल्या कुप्पी बाटलीन तुची स्टोर करेन ती. एक वार जाल्ले पळयन ती लिंबी सम कलर चेंज जाला. हे आत्ता लिंबी खावच्याक चिकेची कोड असता म्हळ्यार ते समाची करमयनी आनी हांगा लिंबियो ते मिठा उदकांतू समाची बुड्डुका. मिठा उदकांत सम बुड्डून ना जाल्यारी बुक्कू म्हणटा. हांव हांगा लिंबियाकांची 1 वार भायरी दवरतस. 1 वार जाल्या नंतर फ्रिजान लावन घेवचे. एक 20 दकुन 1 म्हयनो जाल्या नंतर लिंबियाकांची रेडी. आमची वासरीक सब्सक्राइब करेन ती वीडियो इष्ट जाल्यारी लाईक करून शेअर करेन ती. थँक्यू बाय टेक केअर.